नेरूल ब्रिजा कडसून कांदोलीम वयता हो तो रस्तो हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता बरयलेले आसा कांदोलीम पंचायत वेलकम यू म्हणून। आणि ह्याच्या लेफ्ट सायडीकूच हे सगळे मँग्रुव्जाची झाडां आसा। आणि सगळी गार्बेज जी आसा ही हांगासर डंप जाल्ली आसा। जास्त प्रमाणात गार्बेज आमकां हांगासर डंप केल्ली दिसण्याक येता। सो जी मँग्रुव्जाची झाडां जी हांगासर मरण पावलेली आसा त्याचे हे एक कारण आसूं शकता, कित्याक ह्याच कारणाक लागून सगळी एरिया हांगासर ही पोल्युटेड जाल्या आणि सगळी मँग्रुव्ज जी आसात ही आता हांगासर झाडां ऑलमोस्ट मेल्ली आमकां दिसण्याक येता। म्हाका कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा कांदोलीम विलेज पंचायत या नेरूल विलेज पंचायत जी कोणाक ही एरिया लागता त्यांच्यानी अशा गोष्टींचेर लक्ष मारचो आणि बेगीतल्या बेगीन हांगासर येवन जी सगळी गार्बेज सराउंडींग हांगासर जी कोणें डंप केल्ली आसा त्याची साफ सफाई करपाची अत्यंत गरज आसा, जेणे करून हे पर्यावरण जे आसा हे खंय तरी राखून उरतलें। लक्षात येयलें की काही मँग्रुव्जाची झाडां जी आसा ही ऑलमोस्ट डेड जाल्ली आसा। आमी म्हणटा पर्यावरण राखून दवरूंक जाय, आमकां झाडां पेडां राखून दवरूंक जाय म्हणटा, पूण हांगासर पळयत जाल्यार खंय तरी ही एरिया जी आसा ही पोल्युटेड जाल्ली आमकां मातशें दिसण्याक येता। हांगासर तुमी पळोवंक शकता हांगासर काही भरपूरशी मँग्रुव्जाची झाडां हांगासर आसा। पशु पक्षी जी सुकणी बर्ड्स बाकीचे जे काही प्राणी जे आसा सोरोप म्हणा व बाकीचे जीव जंतू हांगासर ह्या झाडांचेर रावतात, पूण खंय तरी हांगासर दिसण्याक येता की ही मँग्रुव्जाची झाडां जी आसात ही ऑलमोस्ट डेड जायत येतात म्हणून। आता ही हेचे फाटलें कारण कित्या खातीर हे मँग्रुव्जाची झाडां जी आसा ही मरतात कांयच कळना। जायतीं झाडां आमी पडल्या की हांगासर मोडोन पडलेली आसा। आता हेचे फाटलें कारण कितें कांयच कळना। काही आमकां दिसण्याक येयल्या की कट केल्ली आसा म्हणून। आता हेचे फाटलें रिजन एक्झॅक्ट कळना की कित्या खातीर अशें जाता, कित्याक काही मँग्रुव्जाची झाडां आसा ती कट केल्ली आमकां मशिनान दिसण्याक येता हांगासर, तर थोडी मोडोन पडलेली आसात। आता हेजे एक्झॅक्ट फाटलें कारण कितें कळना। जायतीं मँग्रुव्जाची झाडां हांगासर आसा। सरकारा कडेन मागता की अशा गोष्टींचेर मातसो लक्ष मारपाची गरज आसा, कित्याक आमकां खंय ना खंय हे पर्यावरण जे आसा हे राखून दवरूंक जाय। आनी अशा तरेन जर झाडांची कत्ल जाता नश्ट जातात झाडां जाल्यार तेचेर कारवाई ही जावंकूच जाय। कित्या खातीर हें अशें जाता, कित्या खातीर झाडां अशीं मोडटात मरण पावतात तेंची कत्ल जाता, कित्याक आमी पळयलां की आतां जायते मँग्रुव्ज हांगासर आसा। जी सुकणीं आसा जी जीव जंतू सोरोप म्हणा बाकीचे जे काही प्राणी जे आसात ते अशा झाडांचेर ते बसतात, सहारो घेतात, हे तेंचे घर। आणि अशें घर जर तेंचे नश्ट जावंक लागले जाल्यार हे पशु पक्षी प्राणी जनावरां खंय म्हणून वयतलीं। आणि ही जी मँग्रुव्जाची झाडां जी हांगासर अशी डेड जाल्ली आसा तेचे फाटलें कारण कितें हें जाणून घेवची अत्यंत गरज आसा। नेरूल ह्या गांवांत येवपाचें कारण म्हणजे जेन्ना आमी हांगासरल्यान वयताले आनी नेरूल ब्रिजा वयल्यान जो रस्तो कलंगूट कांदोलीम वयता त्या रस्त्याचेर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा। आता लेफ्ट सायडीन जर ब्रिज क्रॉस करून लेफ्ट सायडीन जर पळयत जाल्यार हांगासर जायतीं मँग्रुव्जाची झाडां हांगासर आमकां दिसण्याक येता। जेन्ना आमी हांगासरल्यान वयताले आमचो लक्ष गेलो, आमी पळयलें की मँग्रुव्ज जास्त प्रमाणात हांगासर झाडां आसा आनी काही झाडां जी आसात ही हांगासर डेड जाल्ली आसा, मरण पावलेली आसा। ह्या कारणाक लागून जेन्ना आमी ह्या स्पॉटाचेर पावले जेन्ना पळयले जाल्यार आमकां दिसण्याक येयला की थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार जायतीं मँग्रुव्जाची हांगासर झाडां आसात आनी झाडां थोडी जी आसा ही ऑलमोस्ट डेड जाल्ली आसा। हांगासर पळयत जाल्यार खंय तरी पोल्युटेड जाल्लें आमकां दिसण्याक येता। हे उदक सुद्दां पुरो काळें पडलेलें आसा, भरपूरशीं झाडां हांगासर मेल्लेलीं आसा। आता आमी म्हणटा की आमकां पर्यावरण जे आसा हें राखून दवरूंक जाय, झाडां पेडां आमकां राखून दवरूंक जाय अशें आमी म्हणटा, पूण हांगासर जेन्ना पळयलें जाल्यार हांगासर जी मँग्रुव्जाची झाडां आसा हेची कत्ल जाल्ली आमकां दिसण्याक येता, थोडी मरण पावलेली आसा। आता हेचे फाटलें कारण कितें हेंच कळना, कित्याक हांगासर जर पळयत जाल्यार ही जी एरिया आसा ही हांगासर पुराय रान आणि जंगल एरिया हांगासर आसा आनी भरपूरशी मँग्रुव्जाची झाडां हांगासर आसा। आता ह्या झाडांचेर पशु पक्षी जनावरां सोरोप म्हणा बाकीची जी काही जनावरां म्हणा ही हांगासर रावतात, कित्याक हे तेंचें घर आसा।
आणि हे जर घर त्यांचे जर नष्ट झाले जाल्यार हे सगळी जनावरां जी पशु पक्षी जी सुकणी वगैरे असतात पण सोरोप हे खंय म्हणून वयतले हेच आमकां कळना। ह्याच कारणाक लागून जेन्ना झाडां पेडांची कत्तल जाता तेन्ना ते जनावरां आसात पळय ती खंय तरी गांवांत येयलेली आमकां दिसण्याक येता। कित्याक अशे तरेन जर त्यांचे घर जर नष्ट जायत जाल्यार ही जनावरां खंय म्हणून वयतली। हांगसर जर पळयत जाल्यार भरपूरशी मँग्रुजाची झाडां हांगसर आसात आणि मँग्रुजाचे झाड अशें आसा की ती थोडीची झाडां आसा ही वखदी झाडां आसा, थंडी जेन्ना जाता तेन्ना तेचो उपयोग जाता। पूण अशें जेन्ना झाडांची कत्तल जाता तेन्ना हेचेर अत्यंत जे पर्यावरण जे कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा पळय त्यांचेर लक्ष मारपाची हेचेर गरज आसा। कित्याक हे कित्या खातीर अशें जाता। दुसरो विशय जर आमी हांगसर पळयत जाल्यार जायती आमकां हांगसर बाटल्यो कचरो हांगसर आमकां पडलेलो दिसण्याक येता। जे टॉयलेटीचे जे कंबट जे आसा ते बेसन आसात पळय ते हांगसर कोणे उडयलेले आमकां दिसण्याक येता। सरावंडींग जर एरिया पळयत जाल्यार हांगसर कोणे कचरो उडयलेलो आमकां दिसण्याक येता। हे कारण आसा की ही जागा पोल्युटेड जाल्ली आसा हे कांयच कळना। पूण मागता पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी जी कोण आसा पंचायत आसूं सरपंच आसूं त्यांचे वॉर्ड मेंबर आसूं वो आनी खंयची कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा जी ही एरिया तांकां लागता त्यांच्यांनी ह्या गोष्टीचेर लक्ष मारपाचो गरज आसा की ही एरिया कित्या खातीर पोल्युटेड जाली। ही मँग्रुज इतली सुंदर सोबीतकाय जी मँग्रुजाची झाडां जी आसा ही कित्या खातीर मरण हांगसर पावलेली आसा हेचेर कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा त्यांचे लक्ष मारून हेचेर घेवचो। अशीच अपडेट तुमकां आमी जी मँग्रुजाची झाडां जी हांगसर मरण पावलेली आसा डेड जाल्ली आसा आणि हे पर्यावरण जे नष्ट जाल्ले खंय तरी दिसण्याक येता तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे, नेरूल।